नाव हाँ आभारी आसा संत समाज मुरगाव तालुका हँचानी आज एक बऱ्या वेगळ्या पद्धतीन हंगा वटपौर्णिमा साजरो केलेलो आसा। तेंच्यानी आज सकाळ फुडें सगळ्या हंगासरल्या निवाड्याच्या सगळ्या बायलांक आपयले। निवाड्यान एक बरे एक सुंदरशे अशे एक सोबीतशे वडाचे झाडा सुंदरशे मंदीर आसा त्याची शोभा आज खऱ्यांनी तेंच्यानी वाडयली आसा। आज वटपौर्णिमेच्या निमित्तान आमचे निवाड्याचे सगळीं बायलां हंगा आयली आसा। तेंकां देव बरें करूं म्हणटा। तेंच्यानी ही जी संस्कृती जपून दवरलेली आसा ही अशीच संस्कृती जपून दवरपाक जाय कित्याक ही काळाची गरज जावन आसा। आतां आमी पळयलें आसतले आमचे प्रधानमंत्री मोदीजी जे G20 नेतृत्व करता तेंच्यानी सुद्दां वसुदेव कुटुंबकम म्हटल्यार आमची संस्कृती जी आसा ती अख्ख्या वर्ल्डाक ओळख करून दिलेली आसा आनी स्पिरिच्युअलिटीचे तेंच्यानी भर दिलेलो आसा। जेन्ना आमी आमची संस्कृती जपतले तेन्नाच आमी आमच्या भुरग्यांक आमचे फुडली पिढी आसा तेंकां मुखार काडूं शकताले। हांव खऱ्यांनी बाय चोडणकर हिचे देव बरें करूं म्हणटा। तिणें म्हाका हांगा आपयले। आयज तेंच्यानी बरें गीत गायले वटपौर्णिमेचें गीतय आसता हें म्हाका आयज कळ्ळें। सो देव बरें करूं म्हणटा हे संत समाजाचे सगळे पदाधिकारी आसात तेंकां आनी अशेंच नेक्स्ट इयर ह्याच्यानूय व्हडल्या प्रमाणान आमी करतले अशें तें हांवें तेंकां आश्वासन दिलेलें आसा। सो जाता तितलें आमी व्हडल्या प्रमाणान ही वटपौर्णिमा करतली। आजकाल सावित्री म्हणटा सत्यवान म्हणटा हें म्हणटा पूण तें कशें आशिल्लें तेंच्यांनी कित्याक लागून हें वडाचें झाड चूज केलें कित्याक एक वडाचें झाड आजकाल तुमी पळयता की ग्रीन ग्रीनरी जी आसा ती काबार जायत आसा आमचे वर्ल्डान। सो एक वडाचें झाड एका तेका खूब व्हडलें आयुश्य आसता आनी त्याच वडाच्या झाडा प्रमाणे आपल्या घोवाकय बरें दीर्घायुश्य लाभून येऊन ही सगळीं बायलां आयज हांगा आयिल्लीं आसात। देव बरें करूं म्हणटा आनी अशीच वटपौर्णिमा ह्याच्यानूय बरे पद्दतीन साजरी करून आमच्या समाजा मदीं अशीच आमची संस्कृती जपपाची हे तेंकां देव बरें करूं म्हणटा आनी मागता। तेंच्या समाजान वर्सान वर्स वटपौर्णिमा हो सण साजरो करता। हो सण साजरो करण्या फाटल्यान आमी आमच्या घोवाचे आरोग्य बरें उरचें आनी सात जल्मान आमकां होच पती लाभचो हो हेच्या मागचो उद्देश आसा। म्हणून आमी मनोभावे ही वटपौर्णिमेचें व्रत धरून दिसभर उपास करून वेवस्थीत रित्या आमचे हे कार्य पार पडटा करतात कित्याक की आपल्या घोवा खातीर आपल्या घोवाचें स्वास्थ तो बरो हेल्दी आसपाक जाय म्हणून आमी वटपौर्णिमा ही साजरी करतात आनी सात जनांक आमकां सात आमकां तेजो साथ मेळपाक जाय म्हणून आमी वटपौर्णिमा साजरी करतात। थँक्यू। वटपौर्णिमेच्या सगळ्यांक हार्दीक शुभेच्छा। आमचे राष्ट्रीय विजय संतोशी माता संस्था नवे वाडे हांगासर अख्ख्या वाड्या वयले तशें वास्तूचे संपूर्ण महिला वटपौर्णिमा साजरी करपाक हांगा येता आनी वटाक सगळे आपली प्रदक्षिणा काढून आपली पुजा करता। वट सावित्री दिसा जी महिला आपल्या घोवाक बरें आयुश्य आरोग्य मेळचें म्हणून जेन्ना जशें सावित्रीन आपल्या घोवा खातीर केलें तशेंच आमचे लोकूय तशें तशें उपवास धरून ही वटपौर्णिमा करता आनी वटाची पुनव करता आनी हांगासर निवाडाचेर आमच्या संतोशी माता देवस्थानांत संपूर्ण निवाडा वयले म्हूण वाड्यांतले म्हूण वास्कूचे म्हूण सगळ्या भागांतले लोक येता। आमचो पुरोहीत पुजारी आसता गणपती भट तो पुजा करून पुजा निवेद्या सगळ्यांचे उपास करून हे सगळो कार्यक्रम हांगासर बरे भशेन घडटा। सगळ्यांक परत एकदां वटपौर्णिमेच्यो हार्दीक शुभेच्छा दिता।